सध्या कितें जालां खबर आहा? फेस्टिवल सरकार म्हणजे कशें तुमकां खबर आहा? सरकार ब्लू फेस्टिवल, पर्पल फेस्टिवल, मागीर कपडा फेस्टिवल, चेडो फेस्टिवल, मागीर चेडू फेस्टिवल, वुमन फेस्टिवल, मॅन फेस्टिवल, घर घर जल फेस्टिवल, मुझे घर फेस्टिवल, पणस फेस्टिवल, आमो फेस्टिवल, आनी मागीर कितें काजू फेस्टिवल. सरकाराचे न्हू एकूच फेस्टिवल ना, सरकाराचे न्हू सगळ्या कामांक न्हू फेस्टिवल फेस्टिवल फेस्टिवल. सरकाराक न्ही मातशें कितें जर आसा जायत फेस्टिवल, बूक फेस्टिवल, साडी फेस्टिवल, ब्लावज फेस्टिवल. अरे रे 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 रे, सरकाराक नांव येता मेळटा तितले सरकार फेस्टिवलाच्या नांवान. आनी फेस्टिवल उत्सव, हांकां न्हू कितें जालां खबर आसा? उत्सव करपाची उमेद येयल्या. सगळ्या कामांक हे लोक उत्सव करता आनी सगळ्या कामांक उत्सव करून हे लोक कितें दाखयता? आमी आनी लोकांक म्हणजे लोकांक न्ही कितें आसा खबर आहा? खबरूच ना कसले कसले उत्सव करपाचे ते लोकांक खबर ना. ह्या सरकारानूच न्हू दाखयले लोकांक की अशा रितीनी उत्सव करतात म्हणून. आमी केन्ना आयकोंकूच नासलें. आमी कालो आयकलेलो, जात्रा आयकलेली, मागीर आमचे म्हणजे गोंयान आमचे कालो जात्रा, मागीर फेस्त अशे विशय आमी आयकलेले. उरूस मुस्लिमाचे ते बी आयकलेले. आतां आमी उठ सूट उत्सव आयकता, फेस्टिवल. पळयता त्या कामांक न्हू हे सरकार न्हू फेस्टिवलाचे सोंग रचयता. पळयता त्या कामांक फेस्टिवलाचे सोंग रचोवन कितें कितें ते फेस्टिवल करतले पळय न्हू तांकांच खबर ना आनी तांकां खबर ना. आतां तुमी पळयलें उत्सव बित्सव खंयचे करता? आतां तो लोक उत्सव केलो. लोक उत्सवां करून सगळ्या लोकांक दुकानां बिकानां घालूंक दिली. फुकट दिले ना, पयशे घेवन दिले. लास्ट टायमार 10 रुपया घेतलेले, ह्या फावटी 50 रुपया घेतल्या तेंच्यांनी. म्हणजे अशा रितीनी लोकांक तेंच्यांनी फेस्टिवलाचे एक तर पयशे कमयता बी, आसा ती तिजोरी काबार करताय बी. कितें खबर आहा सरकाराक? फुडले 27 हेंचो उत्सव जावपाचो आसा, हेंचो फेस्टिवल जावपाचो. सगळे हे फेस्टिवलान न्हू तुमकां खबर ह्या हांकां सरकाराक 27 हे फेस्टिवल जावपाचे आहा. 27 जेन्ना हेंचे फेस्टिवल जातले पळय तेन्ना मज्जा आसा तुमकां सांगता. हांसपाची गजाल खरीच. ज्या रितीनी सरकार थंय थंय चल्ला पळय. आनी कितें आसा न्ही, खुर्चीचो उत्सव. सद्या न्हू सरकार खरें खुर्चीचो उत्सव चलयला सरकार. कितें आसा खबर आहा? 4-5 मिनिस्टर पळय आहा तांकां कशें आसा खबर आहा? फुडल्या फावटी म्हाजो CM म्हणून रंग लागतलो काय, हांव पावतलें काय CMच्या खुर्चेर, अशें हेंचें चल्लां. तो खुर्चेचो एक उत्सव तेंचो जावपाचो आहा 27 खुर्चेचो उत्सव. ह्या सरकाराक आतां आमी नांव दवरपाचें सरकार उत्सव, खुर्ची उत्सव. मागीर हांकां आनी कितें इन्कम उत्सव. तुमी पळयना सगळे उत्सवूच, उजो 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 तांकां तुमकां सांगता उत्सव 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 म्हणून. हे पिसावल्या ते उत्सव करूंक. सगळे उत्सव कसले तेणें उत्सव करिनासतना फिश उत्सव केलो तेंच्यांनी, दारूचो उत्सव केलो तेंच्यांनी, पणस, आंबे, कपडे म्हूण नाका, मागीर ते पप्पल म्हूण नाका. अरे रे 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 रे, ते उत्सवाचें आमकां न्ही नांव घेवपाक उगडास येयना, इतले तेंचे वच जाल्या. आनी आतां 27 तुमकां खबर आहा हेंचो उत्सव जावपाचो आहा. हेंचो उत्सव जावपाचो आहा खुर्चेचा उत्सव. खुर्चेचा उत्सव जातलो आनी ह्या खुर्चेच्या उत्सवाक कोण अलीकडे आनी कोण पलीकडे आनी कोण खुर्चेर हें कळोन येवपाची गरज आसा. आनी पळयलां न्ही तुमी सद्या लोकांनी बरें नेट धरला. सगळ्या लोकांनी सद्या बरो नेट दिला. बरें गजाल. आमी सदांच न्ही लोकांक म्हणटा की तुमी भायर सरोंक जाय, हें करूंक जाय, हें तें. आनी हांवें आनी एकदां म्हटलेलें की श्रीलंकाक जालें, बांगलादेशाक जालें, गोंयान जावपाक वगत जावचो ना. हे म्हाज्या व्हिडियोन हांवें म्हटलेलो. आतां 27 बाबा तुमचो उत्सव जावपाचो उरला. 27 जेन्ना तुमचो उत्सव जातलो पळय आनी तुमची फेस्टिवल जातले पळय, खुर्ची का फेस्टिवल, तेन्ना मरे मज्जा आसा. आतां तुमची सद्या लोकांनी तुमचो उत्सव केला तो पळया. लोकांनी तुमचो उत्सव उदो केला तुमचो.
उत्सव पर उत्सव, उत्सव पर उत्सव. सरकाराचे नावच आता आम्ही दवरला. उत्सव सरकार, फेस्टिवल सरकार, फेस्टिवल आमदार, फेस्टिवल मिनिस्टर, फेस्टिवल बेबे, फेस्टिवल ओपोजिशन असे म्हणून आम्ही नावां दवरल्या. आणि आता यांचे उत्सव सरकार उत्कर एसेंब्ली उत्सव मागीर कितें आसा आनी खंय आनी उत्सव करपाचे प्रत्येकाचे ऑफिसाचे उत्सव सगळ्या कामाक हांकां उत्सव म्हणून हांकां फेस्टिवल सरकार हे आमी नांव दवरलां. आनी तुमी बी तांकां फेस्टिवल सरकार म्हणा आनी तेंचो 27/2027 तेंचो आमी एक व्हडलो उत्सव करुया, फेस्टिवल करुया आनी सगळ्यांक खुर्चे सकट तडी पार करून उत्सव करुया. तुमकां उत्सवाचें आनी एक सांगता. सरकार कितें म्हणटा न्ही, ऑफिसान पुजा करप ना, ऑफिसान खंय तरी बड्डे करप ना, हे सरकारान दाखयलें. सरकारान न्हू आपली कामां न्हू उत्सवान केल्यार जाता, पण तुमी उत्सव करप ना. आवय, कोणेच सरकाराच्या मनशान उत्सव करप ना. दुसरी गजाल आसा, उत्सव जर करपाचे ना जाल्यार तुमी कितें चलयला तें कितें, तुमी चलयला तो कितें. आतां तुमी दर्या देगेक छठ पुजा हे करपाक तुमी वयता, ती उत्सव आमचो रे, हय तो उत्सव आमचो. हळूहळू तुमी हे गुजराती लोकांचो दांडिया खेळटा खेळटा आतां तुमी झट पुजा करपाक लागले. झट पुजा पळय तुमी आतां करतले, छठ पुजा का जट पुजा अशें कितें जें आसा तें तुमी करतले. तोय तुमी घरोघरी तुमचो तोय बी एक उत्सव करा. छठ पुजा तुमी कराच आनी झट पुजे तुमी करताना आपल्या पांया कडेन बी सांबाळा, कित्याक लोक तुमकां 27 छट करून उडोवपाचे आहा. तेन्ना बी केअरफूल. उत्सव पे उत्सव. सरकार न्हू पिसावला, सरकार पिसावला आनी प्रत्येक कामाक सरकार फेस्टिवल करपाचे धुंद जाल्या सरकाराक. तुमी पळयलें न्ही, आमी तुमकां सांगता ते सरकार पिसावल्या कारणान सरकाराक धुंद येयल्या की कशें कितें करपाचें तांकां कळना. फक्त फेस्टिवल फेस्टिवल उत्सव मनोवपाचे ह्या सरकाराक वायट संवय लागलेल्या. आनी हेकाच लागून जळामळा यांचो उत्सव चल्ला. जळामळा फक्त उत्सव आनी कांय जायना ह्या सरकारा कडेन. ह्या सरकारा कडेन आनी कांय जायना. कशी लूट मारपाची ते सरकार करता. आनी तुमकां सांगता, जळामळा प्रत्येक नांवान वेगवेगळ्या नांवान लूट चल्लेली आहा. फेस्टिवल 27 मात्र लोकांनी तांकां त्यांच्या खुर्चीचो फेस्टिवल करपाक जाय. 27 त्यांच्या सरकाराचे आसा तितल्यांचो फेस्टिवल करपाक जाय. सरकाराचे जॉग विकपाचे फेस्टिवल, फूड फेस्टिवल, काजू मँगो फेस्टिवल, झाडां लावपाची फेस्टिवल, पक्षी फेस्टिवल, कुत्रे मांजर फेस्टिवल, समुद्र फेस्टिवल, बूक विकपाची फेस्टिवल आनी ड्रग्स गांजाचे फेस्टिवल, घर घर चलो फेस्टिवल, जागो विकपाची फेस्टिवल, टॉयलेट फेस्टिवल, झाडां कापपाची फेस्टिवल, कचरा फेस्टिवल, चाय कॉफी ड्रग्स फेस्टिवल, राम अयोध्या वालांकिनी फेस्टिवल, बायलां चोरपाचे फेस्टिवल, VIP कीर्तन फेस्टिवल, पंचायत ब्लॅक मनी फेस्टिवल, प्रॉमिसीस फेस्टिवल असे हे सरकारचे रेप मर्डर सगळे फेस्टिवल. सरकाराचे असे हे फेस्टिवल न्हू, फेस्टिवलाचेर फेस्टिवल चालू आसा. आनी ह्या फेस्टिवलाक सरकार फुडें आतां फेस्टिवल 27 सरकाराचे कसले फेस्टिवल लोक करता तेजेर आमचें लक्ष.